जायना तसलो मोग पडूंक हांव विसरलो. म्हाका माफ कर दाडा, म्हाका माफ कर. झाले रडयले न्हय तुवें म्हज्या चेडवा. कसली गरज आसलेली तुका. तुमकां दादल्यांक कालीच ना. फातराचे काळजाचे तुम्ही दादले. I'm sorry. मी टू. ग्लोरियाबाई, तियात्रांचेर उलोवपाचें जायतें आसा, पूण सर्तींतले तियात्र आनी कॉमर्शियल तियात्र हांचे जे ऑडियन्स आसात ते थोडे भोव वेगळे अशें म्हाका दिसता. कॉम्पिटिशनाक जेन्ना तूं न्हेसता तेन्ना दर एका सिना फाटल्यान तुका एक वेगळे पद्दतीन ताळयो येतात. आनी तियात्र सोंपलो जावं इंटरवल जेन्ना जाता तेन्ना एक थोडे फावटी क्यूच्यो मारून पासून ऑडियन्स तुका येवकार दिता. तर जेन्ना तूं कॉमर्शियली न्हेसता तेन्ना तुजे अनुभव? म्हजे अनुभव आहे की जायतो ऑडियन्स हो येता, बरो येता, आनी थोडे ऑडियन्स हे आसता फाटल्यान तुका एक दिशी मिस्टेक जाल्यार पासून तुजें वायट उलोवपाक वो तुका उश घालपाक वो कितें करपाक तशें करूंक फावना. कित्याक सगळींच एक सारकीं आमी. बरें केल्यारूय पासून ऑडियन्स थोडे उगी रावता आनी बरें क्लॅप मारता, आनी वायट केल्यार पासून थोडे ऑडियन्स आहा ते बरे रावता. पुढे जे भाशेन कॉम्पिटिशनाच्या दर एका सिना फाटल्यान ज्यो ताळयो पडटात तश्यो ताळयो गांवांनी तुका अनुभवल्यात? ना, चडश्यो हय बरो तियात्र आहा तेन्ना बरी स्टोरी लागता लोकांक तेन्ना लोक तुका क्लॅप मारता. आनी जेन्ना कांतारां बरी हिट वयता तेन्ना 2 पार्टी हाडटा 3 पार्टी हाडटा तेंय बरें दिसता. कॉम्पिटिशनाक कितें जाता तुका एकूच पार्ट कांतार म्हटलें की एकूच पार्ट तुका भायर हाडटा आनी काबार तुजें भितर गेलें म्हणटकूच तुजें जालें तें. तोंडा खाली म्हजें कितें पळयताय. तुका फकत दिवपा जाय. 30 लाख म्हजे लागीं झगडो. हांव झगडटा. झगडेकार ते तूं मुगो. सारके तुजे पांय त्या कास्ताचे. ए म्हजे पांय मध्ये हाडला का पयलें तुका सांगता. त्या कारणान ना तुज्या भाशेचो पांय झगडेकार आसलो. तुमगेर येता तेन्ना मोठे दोळे करून पळयतालो न्हू तो नाका. बेईमान मरे तूं. ताणें तुका हे तोंड मनीस केलो खबर ना. हय उपकार करूं नाका म्हाजे. बहुत इफेक्टीव पीस म्हजे गोड्यान घालूंक जाय म्हणून ती सरकारी नोकरी दिली. बेनान जाता तो पुलिसोटा हॉटेल जाता आमी जोडलेली जोड म्हणजे दोतोराच भांडण काबार केली. फुकट काजार जायना ना तुजे लागीं. म्हजे पांय बरे वडीस लिपराचे भांगार 2 लाख दोन काजार केलेले आनी हें घर बांदलाय तुवें ते म्हज्या पांयच्या कुस्तार आनी आज तूं ताका उतरां उलयता. कॉम्पिटिशनाचे तियात्र कितें जाता तुका जायतीं गांवची भुरगीं न्हेसतात आनी तेंची आवय बापूय वो शेजारी बरे इश्टमेत तेंची येतात म्हणटो ती क्लॅप मारतात. ती क्लॅप मारले म्हणटकूच आमकांय उमेद येता की आमी काम बरें केलें म्हणून अहें दिसता आमकां. तो भितर गेल्या उपरांत मागीर अहें जाता की बरें जालें मुगो बरें जालो न्हू पड्डो अहें म्हणून आमी खबरो करता. जायते फावटी आमकां टायम आहा जाल्यार कसो जालो आमचो कसो जालें आमचें एक्टींग आनी कितें म्हणून तें मेवतात आमकां. आनी गांवांनी जेन्ना जाता तेन्नाचे अनुभव? गांवांनी जाता तेन्ना ओके लोक जायते फावटी आमकां वळखना. आमकां पळोवन पासून जाल्यार लोक आमकां चडसो वळखना. आनी गांवांनी आमचे तियात्रांक कितें म्हाका अनुभव आहा ते प्रमाणे की हिट तियात्र अहें जाता तेंकांच वयता. ने तियात्र येता तितून जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो मॅसेजी आसता. तुमी पळोवंक जाय. कित्याक बरेच तियात्र वचोन पळोवपाचें अहें ना हॉलांनी वो गांवांनी. जायते फावटी गांवांनी कितें करता हो कोणाचो तियात्र हाडला हांवें आयकलां तें वो कोणाचो तियात्र हाडला आमी वयची न्हू अहें म्हणून वचना ऑडियन्स ना. कित्याक जायते फावटी बरें तियात्र होवन हे तियात्र बरें आसता कित्याक बरें जाताय. कित्याक ती न्ही भुरगीं बरी मॅसेजी आसता देवाची मॅसेजी आसता. वो कोणाक एक मॅसेज दिवपाक जाय जाल्यार ती मॅसेज तुमकां तितून मेवता. पळोवपाक जाय. ल्हान तशें तो व्हडल्यांकूच ती व्हडल्याच्या तियात्रांक वचपाचें तशें ना म्हाज्या हिसपान. कित्याक जायते फावटी आमी पळयता हॉलांनी तियात्र घालूंक अशी लोक ना. दुसरे तियात्र जाय अशी हावसफूल जाता. कित्याक म्हाका सजमणी मेळना. हय तेंच कारण हांव तेंच म्हणटालो तुका. कारण जेन्ना एक नवोच तियात्र नवोच भुरगो कॉम्पिटिशनाक घेवन येता तेन्ना एक वेगळे तरेची गर्दी आसता. तो पॅक शो आसता. पूण हे तर आमचे म्हाका पासून जायते फावटी हिंचाता पणजे घातल्यार कसो जातलो. हांव म्हणटा म्हाका हिंचारी नाका तुजी फशी तूं घाल. कित्याक हांव जाणा ऑडियन्स कसो जातलो पळय तो तेंकां सांगून दुखी करूंक जायना म्हाका. ओके बरें आसा. मुखार वेता आसतनाच कॉम्पिटिशनांतल्या ह्या सर्तीच्या तियात्रांत तुका कसल्यो कसल्यो भुमिका करूंक संदी मेवल्या? हांव ऑलरावंडर सगळें करता. जे म्हाका कोण कसलो कॅरेक्टर दिता तो हांव करता.
ना म्हणना कसलोय आतां 4 दिसांनी हांवें हिंदू रोल करून काडला जाल्यार व्हडलें ना म्हाका खंयचोय दुसरो घेवपाक सो चडशें म्हाका मायचो ग्रॅन्डमाचो एक केला हांवें तितून म्हाका कॉम्पिटिशनाक बेस्ट एक्ट्रेस अवॉर्ड दिला आनी मायचो चड करता हांव आनी आतां रिसंटली जायते तियात्र मेवले म्हाका की हिरोइनीचो रोल मेवता तर खरेंच ज्या डायरेक्टराक दिसता की कसलो तुका रोल दिवचो त्या कोतान ते विचून काडटा आनी जायते पावटी मिनीन बांदार म्हाका हो पळोवनूच रोल बरो ग्लोरिया तुका हो रोल बरयला अशें म्हणटा तो सो म्हाका बरें दिसता मिनीनान म्हाका हो रोल बरयला की म्हाका हांव ताका मागीर एप्रिशिएट करता कडेन जालो जाल्यार बरो बरो रोल दिला तुवें ना म्हणून अशें जायते पावटी ताणें म्हाका बरे रोल दिला आनी हांव तेज्याहून आनीक फुडें पावलां तेज्या तियात्रांत रोजी आमच्या शेजारचें चेडूं बऱ्या रेस्पेताचें आयस्ताचो येस्ताक पडे पोलक्या बेसाक तें बुलोन आय दिसाक तारोडोन घराचे ताणें फोडले नोळे हीर पावांक घास तूं चुकताय सगल्यांक एकेच तागडेन चोपताय रेडी कुणा सबांग ना कोळे सगल्यांक आदार तो दिता कोचा आंका ताकवता देखून जायत्यांचे फुटल्या तोडे फाटी पासून नेटी आंटी ताचे उपकार आठवयताली बांयत उडकी मारून ताणे तिचे धुवेक सालवार केलेली ग्लोरिया आमी जायती भासाभास केल्या तर तियात्राचे आनीक 2 भाग आसात ते म्हटल्यार कॉमेडी आनीक कांतारां म्हाका दिसता आमचे ऑडियन्स रावल्यात तुज्या लक्षान खंयचे तरी एक कांताराच्यो 2 वडी पूण हांवें तुका जायते फावटी पळयलां दुयेर्त जावं एका परस 2 जाणां बरोबर तुवें कांतार म्हटलेलें म्हाका दिसता ह्या खिणांत खंयच्याय कांताराच्यो 2 वडी आमच्या ऑडियन्साचेर आतां रिसंटली जे हांव म्हणटा ते रेजिनल दिपांची वाडी तेच्या बरोबर आनी तें दुवेट आमचें खबर म्हजी वो दुसऱ्याची सांगोंक फाटीं सोरो नाका कालचांतलो गूट कालचांत दवरून बेश्टोच फुगार जायनाका ओके म्हणटच तूं आनीक रेजिनल बरोबर म्हणटा हो नवोच तियात्र आतां सद्याक भायर सरला बाजारांत आसा आनी ह्या तियात्रांत ग्लोरिया आपली भुमिका करता त्या भायर कांतारांय म्हणटा खरेंच तुका परबी फावो तेच भशेन ग्लोरिया आयज पासून कॉम्पिटिशनांतले आनीक कॉमर्शियल तियात्र मेळोन तूं कितलें सुमार नासलें आसतलें म्हजें जातलें 18 तरी सगळें मेळून 18 so far. आनी ह्या सगळ्या तियात्रां मदलो तुजो सारको सिलेक्टीव कसो तुका खरेंच आवडला आनी बरी भुमिका तुवें केल्या तो तियात्र खंयचो क्रिस्तांव मिनिंद बांदाराचो कित्याक तितून हांवें वेगळीच एक रोल केला आनी तातूंत म्हाका इतली बरेंपण मेवलां की उलोवपाक पासून म्हाका एक सारकें सुटसुटीत उतरां जी म्हाका दिल्ली ती केन्ना ते आमचे कलाकार आहा जायते तितून मिनीन बांदाराचे तेणेन पासून चिंतूंक ना की हांव हो रोल करतलें म्हणून आनी आयज पासून म्हाका तांचो उगडास येता ग्लोरिया बरें केलें तुवें ना बरें केलें आनी तें म्हणटा तेन्ना हय म्हणटा त्या रोला फाटलें इतलें बरें जावपा फाटलें फकत उतरांच ते कॅरेक्टरांत नासली उतरांच न्हू पूण तो कॅरेक्टर म्हाजो हो भुरग्याचो म्हाजो चेडो आसता आनी तो पाद्री जावंक वयता पूण तो पाद्री जावपाक म्हाजो घोव आडायता नाका म्हणटा सो सत्यावंतारी आनी हांव म्हाका कांयच ऑब्जेक्शन ना तितून सो हांव म्हणटा तूं वच फुडें आनी निमाणी मागीर म्हाजो घोव बरो जाता आनी खंयच्या तरी तियात्राक तुका सारकें ह्या तियात्रांत आपणें भाग घेवन सारकें वाट लायली अशें कितें तरी तुका भोगलां चडशें म्हाका उगडास ना म्हणल्यार तशें जावंक ना हांव उमेदीन वता की लोकांक मानला वा ना मानता तें म्हजें एक्टींग नोको हांव पूण हांव उमेदीन वयता आनी आयज पासून हांव जाणा ते भशेन हांव तुज्या लागच्यान आतां उलयतां ह्योच गजाली म्हज्या कानार सादवल्यात त्यो म्हणजे जशी तुजी पिराय वाडत वता हाची तूं पर्वा करिनासतना दर एका तियात्रांतल्यान जी तुका उर्बा उमेद तुज्या काळजांत जी खुशालकाय आसा ही खुशालकाय ह्या तियात्रां उदेशी लोकां मुखार तुवें हाडपाचो प्रयत्न केला आनीक हेच उमेदीन तुवें म्हटलां की खंयच्याय तियात्राक सावन येता आसतना घरा पावता म्हटल्यार 2 जातालीं हेंच काळजीदारपण आनी तियात्रांचो मोग
जायते फावटी आमी म्हणटात आनी समाजामध्ये एक वेगळे विचार आसात की अस्तुऱ्यांक ह्या तियात्रांनी न्हेसोंक फावो तितली सुरक्षा ना, हाचेर तुजें मत कितें? ना तशें करचें न्हय. आपल्याची खोशी आपणे फुडें वचचें, दुसऱ्यांचें आयकोन रावचें न्हय. म्हाजो हिशोब तसो. आपण बरो असल्यार दुसरो लागना. लागना. वय आतां तूं म्हणटा म्हाका आतां हांव एकली येतां पयसान. जायते फावटी हांव कितें म्हणटा खंय वयतलें ना म्हाका कांयच भिरांत दिसना, जेजूचें नांव घेता आनी फुडें सांगता. तहें जायतीं हांव हिंगासर एप्रोच करूंक सोदतां आमच्या चेडवांक. कोण म्हाका हें दिसता की हें म्हाज्या बरोबर सूट जातलें वो कितें म्हणून. ती म्हणटा ना इतले पयशे येना, तेंचो जबाब हो, इतले पयशे येना. पूण तुवें तोड हांवें मारल्या. तें करूंक ना की हांव गेल्या फुडें आजून पासून आतां पासून म्हाजें सद्या केन्ना केन्नाय म्हाका मेवतालो टीप रिटर्न मेवतालो आनी सत्यावंतारी. सो तें म्हाका पेन्शन पासून मेवता. मागीर उपरांत हांव तेन्ना पासून एकलें येता 2 पासून जावं 3 ती पळयना वरां. सो हय देव बरें करूं शिवांव. आता तुम्हीच मनान घट दवरपाची, जशें हांवें आनी मार्कुसान दवरला पळय ते भाशेन. खाजा सरकार करता, संवसारान मोडपाची तजवीज करिनाका. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडू नये. आगो तूं तांच्या मध्ये कितें करताय? जाले तुजे कॉमेंट्स, हां जाले कॉमेंट्स तुजे कितें जालो? काय तुजें? आयकलं मगो तेणे कितें सांगते काजार गोंय स्वर्गार घडटा. म्हजो संदेश तरणाट्यांक, जी कोणाक आर्ट आहा तियात्राची वो कांतारां म्हणपाची वो एक्टींग करपाची, तांणी येवंक जाय फुडें. पेरंट्स आपल्याची हाडायता म्हणून तशें न्हय. तांकांय सजमावणी दिवपाची की आतां कितले जाण तियात्रीस भायर सरल्या पळय, जायतीं जाणां भुरगीं हेडांनी नाचता, तातूंतल्यानसान फुडें पावता. तातूंतल्यानसान म्हाकाय विंचून काडलेलें एक फावट डॉमिनीक कार्वालोन. सो आतां हांव फुडें पावल्या आनी येत्या सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हाजो तियात्र आहा दुबय. सो तितून हांव खुशाल आहा आजुनूय आनी म्हजेंय म्हणून बरें दिवंक सोदता आनी तरणाट्यांक म्हणूंक सोदता. आतां पळय आतां रिसंटली हांवें एकल्या भुरग्याक म्हाज्याच फ्रेंडाचो चेडो ताका इंट्रोड्यूस केल्लो. सो ताका उमेद खूब आहली आनी ती तुवें म्हाका तियात्रान घेतलां पूण एकदम खुशाल. म्हणलें वय बरें. मागीर दुसरे फावटी जाल्यार नाका म्हणूंक लागलीं तेंची, कित्याक ताका कामाक वचूंक जाय. सो काम एके वाटेन आनी तियात्र जायना. हय म्हणटच तूं इतलेंच म्हणूंक सोदता की आयज जो भुरगो तियात्रान येता जावं भुरगें आनी ताणें आपणें प्रामाणीकपणान पालकाचो तर वावर केलो जाल्यार ताका जायतो फुडार आसा. फुडार आसा आनी फुडें पावं येता. वय आतांच तुवें म्हटलां हांवें आतां कितली ट्राय केल्या फूंय हें करपाक, कित्याक आतां म्हाका रिसंटली एक ऑफर येयला दुबय वचपाचो. सो हांव हॅपी. ओ पातकाचें फारीकपण चुकोना. एक्झॅक्टली. हय म्हणटच तो तियात्र ऑक्टोबराच्या 6 तारखेर दुबय रिलीज जाता आनी त्या उपरांत गोंयांत येतलो. खरेंच अशे भशेची संदी जायत्या जाणांक मेवता आनी तरणाट्यांक जावं भुरगीं जीं आसात तांकां तर तांचो फुडार ह्या तियात्रा उद्देशीं घडोवन येता. जायत्या तरणाट्यांनी ह्या तियात्रा उद्देशीं संवसारभर भोंवणी मारल्या. खरेंच जे भशेन ग्लोरियान आपले विचार तरणाट्या समेत दवरल्यात असल्याच विचारांनी तरणाट्यांनी आयज गरज आसा ह्या पालकाक आपली व्हँग मारूंक. ग्लोरिया बाय, तुजो मोलादीक वेळ तुवें म्हाका दिलो, म्हज्या उल्याक तुवें पाळो दिलो, त्या पासत प्रुडंट मिडिएशना हांव तुमकां काळजान थान देव बरें करूं. आनी इतल्यानूच ग्लोरिया सांगता आयची मणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. What a surprise! बाय सरप्रायज दिवपान वेगळो सांगून आसा. ह्यो आमी केक कातोया. ह्यो आपल्या ताची केक कातोया. फिलियर न्ही म्हजे. राव 5, 4